दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक माये मोगाचो स्वागत. आयच्या सुवार्तेंत जेसू देवाचे पदवेन हांव देवच्या धांवडयता जाल्यार दुबावा विणे देवाचे राज तुमचे मदें येवन जाला ह्या उतरा मुखांतर आमकां उगडापें करता की देवचाराची सकत देवाच्या पदवे मुखार रावंक शकना. देवाची सकत मनशांची न्हय वा एका मॅजिका बरी न्हय, ही जावन आसा दैवीक. आनी जेन्ना आमी देवाक आमच्या जिवितांत आमी स्वीकार करता थंयसर काळोख राज्य करूंक शकना. ते देखून आमकां जागवण मेळटा की देवाची सकत सर वायट सक्ते वयर जैत व्हरूंक शकता म्हणलें आमकां जेसू उगडापें करता. तशेंच तो आमकां उगडापें करता जेन्ना आमचें काळीज आमी पातका बीण दवरता तें आमी कुरपेन भरूंक जाय, तें आमी खाली दवरूंक जायना, कित्याक परत्यान सैतान आमचेर दाड घालूंक पुरो. ते देखून आमी देवाची सकत मानून घेवया आनी आमचें जिवीत देवाच्या कुरपेन भरया.